दीस सोमार एप्रिलाची 27 तारीख 2026. पहिले मासप धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतले मासप अध्याय 11 वॉळ 1 तावन 18 पर्यंत. जुदेव न्हय आसल्यांनी देवाचे उतर घेतले म्हणली खबर धर्मदूतांक आनी जुदयांतल्या समेस्त भावार्थ्यांक पावली. पेद्रू जेरुसलेमाक गेल्ल्या वेळार सुन्नतकारांनी ताची टिका करून सवाल विचारले. सुन्नत जावंक नातेल्यांक तुवें कितें म्हणून भेट दिली आनी कसो तूं तांचे संगता जेवलोय? त्या वेळ पेद्रून घडलेले संगतीचो सुरू तावन अखेर पर्यंत हे परी विवर दिलो. हांव जप्पा शारांत मागणार आसतना ध्यान परावशांत पडून हांवें एक दर्शन देखलें. व्हडले एक शीड कशी अंतराळांत तावन 4 कणशांनी उमकळून आशिल्ली कसली गी एक वस्त देंवून येताली ती हांवें देखली. ती शिदा हांव आशिल्ले कडेन येवन रावली. ती हांवें सारकें देखल्या वेळार तांतू मनजाती, रानवट मृगां, जीवदाळी आनी आकाशाची सुकणीं म्हाका दिसली. तवळ पेद्रू, उठ, मार आनी खा अशें म्हणटलो एक ताळो हांवें आयकलो. पूण हांवें म्हळें, ना सुम्या, नाका. अशुद्ध वा भस्ट जाल्लें कसलेंच येदोळ हांवें आपडून नेणा. पूण दुसरे फावटी त्या सर्ग्या वयल्या ताळ्यान म्हाका म्हळें, देवान शुद्ध केलां तें तूं अशुद्ध म्हणा नाका. अशेंच 3 फावटी घडलें. शेकी ती वस्त आसा तशी अंतराळाक पाटी वोंड व्हेली. ह्या फटाफट शेजारे येतावन म्हजे सरशी म्हणून धाडिल्ले ते 1 जण हांव आशिल्ल्या घरा येवन पावले. तांचे सांगाता वचून हांव पाटीफडी करिनाये म्हणून पवित्र आत्म्यानच म्हाका कळीत केल्लें. हे 6 जण भावी म्हजे सांगाता शेजारयाक आयले. आमी सक्कडी कार्नेलाच्या घरा गेल्या. आपणाक एक देवदूत दिश्टीक पडलो आनी ताणें अशें म्हळें म्हणून तो आमकां सांगी लागलो, जप्पाक जण धाड आनी पेद्रू म्हणटात त्या सिमांकू आपोवन हाड. तो म्हजे लागीं उलयतलो आनी ताचे उतरा मुखांत तूं आनी तुजे सगळे घराणे बचाव जातले. पूण हांवें उलोवंक सुरू करतस सुरवेर आमचेर देंवलेलो तेच परी तांचेरी पवित्र आत्मो देंवलो. तवळ जुवावन उदकान स्नान दिल्लें, पूण तुमी पवित्र आत्म्यान स्नान घेतल्यात अशें म्हूण सोम्यान सांगिल्ल्या उतरांचो म्हाका उगडास आयलो. देखून आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताक सत मानल्या वेळार देवान आमकां दिल्लें तेच देणें तांकांय दिलें जाल्यार देवाचेर आड वचूंक हांव कोण? इतलें आयकतच ते समाधानी जाले. तितलेंच न्ही तर देवान हेर जातीच्या की जिणी बद्दल जियोचो संदर्भ दिला म्हणून ते देवाक महिमा दिवंक लागले. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 42 2 तावन 3, 43 3 तावन 4. श्लोक. म्हजो आत्मो जिवंत देवाक तान येता. जशें मेरू व्हांवते जरीक तान येता तशें म्हजो आत्मो तुका अत्रेकता म्हज्या देवा. श्लोक. म्हजो आत्मो जिवंत देवाक तान येता. म्हजो आत्मो देवाक जिवंत देवाक तान येता. केन्ना वचून देवाचे सदरे मुखार रावोंक म्हाका मेळात. श्लोक. म्हजो आत्मो जिवंत देवाक तान येता. तुजो उजवाड आनी तुजे सत म्हाका पाटय. तिस तुज्या पवित्र दोंगराक वाट व्हरूं आनी तुज्या निवासाक म्हाका पावूं. श्लोक. म्हजो आत्मो जिवंत देवाक तान येता. तेदवा तुजे वेदी मुखार हांव येता. म्हाका संतोष आनंद दिताल्या देवा हुजीर रावता आनी विणे वाजोवन तुका वंदिता. श्लोक. म्हजो आत्मो जिवंत देवाक तान येता.
उद्गार. आलेलुया आलेलुया. हांवच बरो गवळी म्हणटा आसो मी. हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी तेय म्हाका वळखतात. आलेलुया आलेलुया. शुभ वार्ता. सांजोवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 10 वळ 1 तावन 10 पर्यंत. त्यावेळी जेजून फारिजेवा लागीं म्हळें, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण बकऱ्यांच्या गोट्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेर वयर सोडून येता तो सोर आनी लुटकार. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता तो बकऱ्यांचो गवळी. हाका राखवाल दार काडटा. बकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात. आपल्या बकऱ्यांक तांच्या नांवान उलो करून तांकां तो भायर व्हरता. तांकां सगळ्यांक भायर काडटस तांच्या फुडल्यान तो वता आनी ताचो ताळो वळखतात ते बकरे ताच्या फाटल्यान वतात. परक्या फाटल्यान ते बिलकुल वचनात. ते परक्याचो ताळो वळखनात जाल्ल्यान ताचे तावन ते पळोवन धांवतात. जेजून तांकां ही वोपार सांगली, पूण ताणें सांगिल्ल्याचो तांकां अर्थ जालो ना. देखून जेजू परत्यान म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, हांव बकऱ्यांचें दार. म्हजे पयले आयिल्ले सर्व सोर आनी लुटकार, देखून बकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना. हांवच तें दार. म्हजे मुखांत्र भितर सरता तो शाबीतयेन आसतलो. तो भायर भितर वतलो. ताका सोरोवी मेळटलो. सोर येता फकत सोरूंक, जिवेश मारूंक आनी विबाट करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून, व्हरून वमतोच्या मापान तें मेळो म्हणून. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. नियाळ. जेजू बरो गवळी आनी आमी ताच्यो शेळयो. आयचे सुवार्तेंत बऱ्या गवळ्या विशांत उल्लेख आसा. जेजूच्या काळार जायते गवळी आसले. शेळयांक एक हिंडांत दवरून तांची राखण करताले. गवळी शेळयांक नांवां आपयताले आनी गवळ्याचो ताळो आयकून शेळयो ताच्या फाटल्यान वताल्यो. होस्सो दृश्टांत घेवन जेजू आपूण श्रेश्ठ गवळी म्हूण कळयता. तो गवळी जावन सदांच आमच्या सांगाता आसा. कश्टा संकश्टा वेळार असहायक जातना तो आमकां राखता. पाचव्या सरोवाच्या मैदाना तशेंच शांत उदका लागीं व्हरून पावयता. दुस्मानाच्या हातांतलो तो निवारता. सदांच आमकां मोगान भरता आनी बेसावांनी भरता. आमकां नवें जिवीत दिता. देखून खऱ्या गवळ्यातय आमचो भावार्थ दवरिजे. आमी ताचे थंय विश्वास दवरल्यार आमच्या जिवितांत कितेंच उणेपण आसना. सदांच ताचो मोग आनी काकूळट बगूंक शकता.